दीस बुधवार, डिसेंबराची 18 तारीख 2024. पयलें वाचप. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 23, वळ 5 तावन 8 पर्यंत. पळया, येतले दीस उलयता तो सर्वेस्पोर, आनी त्या दिसांनी हांव दाविदाक एक प्रमाणीक कोंबरी उपसयतलो. तो खरो राय कसो शाणेपणान रास चलयतलो आनी देशांत न्याय नीत सांबाळतलो. ताच्या दिसांनी जुदाचें तारण जातलें आनी इस्रायल सुरक्षीत वस्ती करतलो. सर्वेस्पोर आमची नीत ह्या नांवान ताका आपयतलीं. देखून पळया, येतले दीस उलयता तो सर्वेस्पोर, आनी त्या दिसांनी लोक आनी केदींच म्हणचो ना. इस्रायलितांक इजिप्तांतलीं भायर काडलीं त्या जिवंत देवाचो सपूत. भागार इस्रायलाच्या घराण्याचे संततीक उत्तरेच्या देशांतली आनी तिका ताणें दुस्पटायली त्या सगळ्या देशांतली भायर हाडली त्या जिवंत देवाचो सपूत. अशें म्हणटलो, तीं परत आपल्या देशांत वस्ती करतलीं. देवाचें उतर हें. देवाचें वडुपकार. कीर्तन 72, 1 तावन 2, 12 तावन 13 आनी 18 तावन 19 पर्यंत. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती सासनाक वसतली. देवा, नितीवंत फैसलांचें देणें तुज्या रायाक पाटय. राय कुंवर जावन आसले ताका न्याय नीत करचो अधिकार दी. अशें तो तुजे परजेक नितीन सांबाळूं, दुबळ्या धाकट्यांक न्याय निती काल चलोवन व्हरूं. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती सासनाक वसतली. उलो मारतल्या दुबळ्या धाकट्यांक, गत आदरनातल्या गरिबांक तो पावतलो. अस्कत्यांचेर आनी गरजेवंतांचेर दया दवरून तांचो जीव तो राखतलो. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती सासनाक वसतली. सदैव जावं सर्वेस्पोर, इस्रायलाचो देव, तो एकलोच करता विस्मितां. ताच्या महिमेच्या नावाक जावं सदांकाल प्रणाम. प्रितूम सगळी भरल्या ताचे महिमेन. आमेन, आमेन. श्लोक. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली, उदंड शांती सासनाक वसतली. शुभ वार्ता. सामात्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 1, वळ 18 तावन 25 पर्यंत. क्रिस्ताचें जनन हे परी जालें. ताचे माते मरयेक जुजे लागीं करार जाल्लें, पूण तांच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. तिचो पती जुजे नितीवंत मनीस, तरी मरयेक अपकीर्त हाडूंक ताका खुशी नातली. देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हूण चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचन केल्ली तितलीच ताका स्वप्नान सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो, जुजे, दाविदाच्या पुता, मरयेक तुजी पतीण म्हणून तुज्या घरा हाडूंक भिये नाका, कित्याक तिचे तें गर्भ संभोव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हणून नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवाद्या मारिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें. एक अंक वारसली गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली, आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण आपयतले. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमचे सांगाता म्हणून अर्थ. जुजेन न्हिदेंतलो उठतस सर्वेस्पराच्या दुतान फरमायल्ले प्रमाणें केलें. मरयेक आपली पतीण म्हूण ताणें आपल्या घरा हाडली. देवाचें उतर हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता.
नियाळ. हांगासर आमकां रहस्यमय वा उगडापूंक जायना तसल्यो संगती वाचूंक मेळटात. सगळी सृश्टी रचयल्या रचणाराक सगळें साध्य आसा देखून भक्तीन ह्यो सर संगती ध्यान करीचे. भाग्यवंत जुजेचे वर्तन आमी नियाळीचे. दैवीक जाणवाय आनी पेल्या विशीं मोवाळ हुस्को विचाराक अपुरबायेचें निदर्शन आमकां मेळटा. ताचे लागीं खरार जाल्ल्या मर्यादेंत वायट दिश्टीक पडटा, पूण आमसोरान कसलेंच निर्धार घेना. ताची जबाबदारी पाळचे थंय तो सोंसणीकाय दाखयता. जावंक पुरो ताचे मुखार आसचो समस्यो तो मागण्यान देवा मुखार दवरता. जो विश्वास दवरता तो दंडोळचो ना. इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले अध्याय 28 वळ 16. जुजे भावार्थी मनीस देखून तो सोंसणीक जालो. ताची सोंसणीकायेक कुरपेचें इनाम मेळटा. ताच्या आतंकाक देवातावन सीदा आनी स्पश्ट जवाब मेळटा आनी तक्षणच ताच्या उद्वेगातावन सुशेग लाभता. देवाचे प्रतीक्षा करचें कितलें अपुरबायेचें. काळजातावन मागण्यांत कोण आपलो खंत हुस्को देवाचेर सोडटा तो केदींच सलवाना. म्हणयो अध्याय 3 वळ 6 सांगता, सगळे तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवन सोदू आनी तो तुका मार्ग नीट करतलो.